सर्गींच्या भोव मोगळा बापा, आमी तुका काळजांतावन अर्घ येता. सकाळी तावन तुज्या सेवका मारिफात तूं आमचे कडेन उलयले बापा. वय तुवें आमचे थंय बरे बी ओंपले, ते गोव ओंपले, पूण दुस्मानान येवन ते नेर आमचे थंय घालन आमचे जिवीत विबड जावंक नाश जावंक ते कारण जालें बापा. पूण तुज्या उतरान तुवें आमकां सारकें दाखोवन दिले बरें कितें वायट कितें, आनी ती समजणी तुवें आमकां दिले बापा. आनी ते नेर आमचे थंय हुमटून काडचे खातीर जिवीतांचे उतरां मारिफात तूं आमकां नितळ केले बापा. त्या तुज्या उतरां खातीर आमी तुका अर्घ येता बापा. वय जितले आमी जिवीच्या एकवटांत आसा तितले आमी गोव जाता, आनी जितले आमी संवसारांत ह्या दुस्माच्या हातांत आसा तितले आमी नेर जाता म्हूण तुवें आमकां सांगले बापा. मात्र न्ही जायते ओपारे तुवें आमकां दिले आनी ते ओपाऱ्यांनी तूं आमचे लेगीत उलयले बापा. कशें एक सासवाची बी ओमतना जावंक पुरो ल्हान, पूण व्हड जाल्या उपरांत ते रूख जाता आनी सावळी दिता आनी आसरो दिता. त्याच प्रमाणे आमी त्या सासवाचे बिया बरी आमी वाडोवंक जायची, मात्र न्ही आमी हेरांक आसरो या आदार दिवंक जायची, सावळी दिवची तसले जावंक जायची. आनी आमकां तुवें प्रत्येचे मीठ आनी संवसाराचो उजवाड म्हूण तुवें सांगले बापा. त्या प्रमाणे आमी आमचे थंय बरेपण आमी हाडन, वय आमी संवसाराचो उजवाड जावन प्रत्येचे मीठ जावन हेरांक उजवाडाक हाडचे तसले एक दिवो जावन तुज्या राज्यांत आमी वावर करीचे म्हणून तुवें आमकां सांगले बापा. नाजाल्यार कशें ते नेर लुवणाच्या दिसांनी उज्याक पेंड्यो बांदून घेवन नाश जातले, तांच्या बरें आमी नाश जातले म्हूण तुवें आमकां सत्रे दिले बापा. त्या तुज्या सत्रे खातीर उतरा खातीर आमी तुका अर्घ येता आसतना तुवें बसयलो तो मजादार तो पाराकलीत म्हजेर आनी हांगासर तुज्या मोगान आयकून आसच्या ह्या सर भाव भयणीचेर तूं पाटय बापा. कित्याक आमच्या अस्कात कयेंत आत्म्याचो आदार आसा म्हूण तुवें सांगले. कितें आनी कशें मागचें कितें उलोवचें म्हूण कळयत नासल्या वेळार त्याच आत्म्या मारिफात तूं आमच्या तोंडांत उतरां घालते, जाणवाय घालते, आनी त्याच आत्म्या मारिफात तूं आमकां ती समजोवचे गिन्यान आनी जाणवाय तूं आमकां दिते बापा. तो पवित्र आत्मो आम्हा सर्वांचे तूं धाड बापा, आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन हे उतर प्रगट करूंक आनी आयकतल्यांनी त्याच आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन हे उतर आयकूंक आम्हा सर्वांक तूं फावो कर बापा. हे सर मागणें हांव भेटयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हणून, बरो ओमतोंच्या मापान ते जिवीत मेळो म्हणून. ते जिवीत जोडन जेजूक वळखून जेवच्या पांय तळा येयल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो, आज आमी आयकुया देवाचे 7वो उपदेश कितें सांगता. सोरी नाका म्हूण सांगता ते उतर आमी आयकुया. निर्गमनाचो बूक अवसर 20 आनी वोळ 15 कितें सांगता. एक्झोडस चॅप्टर 20 वर्स 15 कितें सांगता आमी आयकुया. सोरी नाका. सोरी नाका. आतां कितें सोरी नाका. तुमी सोरल्यात गी, तुमी सोरतात गी, कोण उलयनात. ल्हान आसतना कुजनान गेल्या टायमार ते गोड साकर नाल्ल हे पळय पळयतना तुमी खेळात गी ते पळोवन घेवन कितल्या लोकांनी खेळा सोन सोन खेळा. हो 6 जाण आसात पुरा सोरत अशें न्ही गे. ल्हान आसतना आमी खेळा वयमू आमच्या आशेक ते आमी खेळा वयमू. आतां खाता गी, आतां खायना वयमू, आतां सोडला आमी. आतां सोरचें म्हळ्यार कितें. थोड्यांक ते सोरचे इतले संवय आसता गे म्हळ्यार हांवें सोरला म्हण सांगिनात, हांवें काडला म्हणचे. बारी हुशार ते. कालेगी एक वस्त मायक जालें म्हण चिंत सोदतात खंय गेले खंय गेले खंय गेले. मागीर सिरकून पडलो म्हण चिंता, हो तूं हें घेतलें गे, ओ ते तुजें गे, आमी सोरले न्ही काडले म्हणचे. म्हाका आतां काडचे आनी सोरचे फरक आसा गी ना. आतां एक वस्त काडना आनी एका वस्त दवरले ताका काडले म्हण सांगीत, ताच्या घरा भितर दवरले. तेत एक वस्त तुवें काडले तुज्या घरा हाडून दवरले कितें म्हणटात. सोरले काडले न्ही. आतां तुज्या घरांत कितें गी जाता, फळ गी ते फळ कितें फुलां जातात ते काडते आनी तुजे उपयोग करते, ताका तुवें काडले म्हण सांगीत. दुसऱ्याच्या घरान जावनचे फळ तो नातल्या टायमार पळोवन वचून सोरते ताका काडले म्हण येत गी ना. ते काडले न्ही सोरचे. आतां सोरचे विशयांत सड्ड दाखलो न्ही दिवचे नाका. कित्याक म्हळ्यार थोडे दाखले पळय दिता ना आपणे कोणा विशयी सांगला पळय मागीर ती म्हाका सोदूंक येवची. म्हजे विशयान तूं दाखलो येते इतले सांगते म्हण घेन. कारण पाद्र आपण सांगला न्ही गे वैयक्तीक रितीन कांय नाका सांगचे म्हण घेन.
ते आमकां नाका आनी सोरचे विशीं आमकां तितलें जाणवय आसा वयमू बरें कितें वायट कितें आमकां समजणी आसा वयमू कोणाची दुसऱ्यांचे वस्त आमी काडता जाल्यार आमची न्हय तसली खंयचीय वस्त आमी दवरून घेता जाल्यार ते सोरल्या बरेत आतां थोडे पटी जावंक पुरो शेजारी तो शेजाऱ्यान सांगला कितें मोडला आसा ते नाल्ल आसा कितें पडला तूं उपयोग कर म्हणून ताणें सांगता थोड्या जाणां वयमू ते आमी उपयोग करता ते सोरल्या बरें जायना पूण ती माती बरी आसा कोणी नात वचून घेवन इल्लें माती हाडया म्हजें गार्डन करया तें फातर बरें आसा इल्लें हाड म्हाका इल्लें उदक वचन अशें वळून वचन अशें आमी ताका काटे करया तांकां कशें वेस्ट न्हय गी म्हणून म्हाका गरज पडटा म्हणून हाड दवरल्यार तेजें परमिशन घेनासतना ते परस सोरलेत भाव भयण तातूंत मागीर ते ताका आमी उपयोग केले म्हणून आमी सांगूंक जायना ह्या विशयान आमकां कळीत आसा कितें सोरल्यार कितें सोरचें म्हळ्यार कितें आनी कितें काडचें म्हळ्यार कितें म्हणून आमकां कळीत आसा पूण कितले पटी आमी देवाक दिवचें कितें आमी सोरल्या ह्या विशयांत आमी जाणा जावया देवाक दिवचें असलें तातूंत आमी कितले आमी सोरल्या देवाच्या वांट्याचें कितलें आमी सोरल्या देवाक दिवच्या वेळांत आमी कितले सोरल्या देवाक दिवच्या त्या देवान दिल्या त्या देण्यांत आमी कितले आमी सोरल्या ह्या विशयांत आमी जाणा जावया एक ओपार आमी आयकुया मातेवचो वांजेल अवसर 25 आनी वोळ 26 ते 30 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 24 to 30 आमी आयकुया मातेवचो वांजेल अवसर 25 आनी वोळ 26 ते 30 पर्यंत जेजो हांगासर एक ओपार सांगता कितें आमी आयकुया शेकी एक तालेंत घेतलो नौकर मुखार आयलो आनी म्हणालो धन्या तूं कठीण मनीस म्हूण हांव जाणा तुवें ओंपूंक नातले कडेन तूं लुंवताय आनी तुवें आशडूंक नातले कडेन तूं आरयताय त्या पासून हांवें बियान वचून तुजें तालेंत धरणी पोंदा पूर्ण दवरलें तुजें तालेंत हांवें धरणी पोंदा पूर्ण दवरलें धर आतां तुजें तुका पावलें धर आतां तुका फावो जालें म्हणून तो नौकर सांगता वयमू देखून राय ताजेर रागा जाता कितें सांगता मुखार आयकुया नश्ट्या आनी आळशी नौकरा नश्ट्या आनी आळशी नौकरा धनी जाप दिवन म्हणालो हांवें वंपूंक नातलेले कडेन हांव लुंवतां आनी हांवें आशडूंक नातलेले कडेन हांव आरयतां म्हूण तूं जाणा आसुलोय मू तर म्हजो दुडू तुवें वाडीक कित्याक घालूनाय हांव पाटी येतस म्हाका वाडी समेत मेळटे न्हय काणगेया देखून ताचे लागचे 1 तालेंत आनी 10 तालेंत आसल्यांक तें दिया पळय भाव भयणो आतां देवान मनीस जाल्यार हर एकला थंय खंयचे एक ना एक देणें दिला वयमू आतां खंयचें देणें नाका आमचें तांकां कितेंच देणें ना म्हण चिंता कांयच म्हाका देणें ना जाणवय ना कितें ताळो ना कांयच ना एक देणें सर्वात हांवें दिसून येता आमी आयकलां देवान ताजो श्वास ताजो जीव आमचे थंय घालागी घालना मात न्हय बऱ्यांतले बरें देणें आमकां बरी कुडीक एक भलायकी दिला भाव भयणीनो आमचे कुडीक बोळ घटाय आसा भलायकी आसा आनी श्वास आमचे थंय आसा तुमी तांचे अशें चिंतून पळया थोडे आसात ICUंत आसात तांकां डाक्टरान वेळ दिला सड्ड म्हळ्यार 6 म्हयने या 3 म्हयने या 3 हप्ते थोड्यांक वरां दितात 26 वरां या 28 वरां तितले म्हळ्यार 38 वरां या 72 hours म्हणून वेळ दितात तांचे अशें चिंतून पळया तांकां इतलेच वेळ दिला ह्या संवसारान रावंक तांचे गिंत आमी कितले की भागी भाव भयणीनो आमकां तसली परिस्थिती देवान येवंक दिवंक ना आमकां तो जीव म्हणलो आमचे थंय देवान घाला एक भलायकी म्हळ्यार आमकां आमचे थंय दिला आनी असले एक भलायकी एक जीव आमचे थंय आसतना सयती जर तर आमी तो वेळ आमी दुरुपयोग करता जाल्यार आनी तो वेळ देवाक दिवचे बदलाक आमचेच स्वार्था खातीर आमचेच खुशे खातीर या आमचेच खरें मास्तर आमी जियेता जाल्यार आसा पळया ते आमी सोरल्या बरेत भाव भयणीनो ते सोरल्या बरेत कित्याक म्हळ्यार कितले की भाव भयणी आमचेच ह्या रितीरेखींचे थोडे भाव भयणी अशे आसात आमच्या मदेगात तांकां आसा पळय येवंक मन आसा पूण तांकां येवंक जायना कित्याक तांची भलायकी बिगाडला तांकां हांगासर बसूंक जायना पिडा आसा आतां तांच्या मतीन कितें आसा म्हाका बरी भलायकी आसले जाल्यार हांव हांगासर येवन घेवन बरें देवाचे दार आयकते आसलो ह्या रितीर करते आसलो वस्ती रितीर करते आसलो ताच्या मनांत आसा सबाजांच्या मनांत आसा पूण तांकां भलायकी सारकें ना देखूनच तांकां येवंक जायना तशें आसतना आमी भलायकी आसल्यानी जर तर हांगासर येवन घेवन देवाचे दार आयकूंक आमी निर्लक्ष्य करता आळसाय दाखयता आयकल्या उतर आमी पाळिना या सत मानिना या ताका आमी केअरलेस करता जाल्यार आसा पळय मागीर देव आसा पळय मागीर परिस्थिती बदलिता मागीर ताजी परिस्थिती आमकां अशें करता आनी आमची परिस्थिती ताका मेळ अशें करता भाव भयणीनो
देखून आसा पळया आमकां ह्यो वेळ दिला तातूंत आमी सोरचे न्ही, आमकां देणें दिलां तातूंत आमी सोरचे न्ही भाव भयणीनो. हे बी आमी सोरला बरीच जाता. ह्या नौकाराक एक बऱ्यांतले बरें देणें दिलें. आतां साबार जाणां तुमी सांगलें आयकूंक ना गी, पळोवंक ना गी, ओ ताजें थंय कितलें बरें देणें आसा, म्हजें थंय कांयच देणें ना मू, हांव अयोग्य गी, हांव कांय उपकार पडना, अशें लेपरा चिंतले बी आसात भाव भयणीनो. पूण कोणाक तें देणें मेळ्ळां पळय, तें देणें आसा पळय अशीं नौकारां बरीं पूर्ण दवरतात. ह्या खंयचे एक वाडीकरणी घालिनात, खंयचे की कितें देवाचे सेवे खातीर गी, या कितें म्हणी हेरांक उपकारा पडचे जाले, या आयचे आमी आयकलें न्ही कितें रूख जावन कितें फळ दिवचें जाल्यार कितेंच आमी करिनासतना केवळ म्हजे खातीरच आमी दवरून घेता जाल्यार तें आमी सोरल्या बरीत भाव भयणीनो. तें आमकां ते देवा मुखार आमी सोरल्या बरीत ते जावन आसा. देखूनच जेजू हांव मुखार कितें सांगता तें पुरा उतर आमी आयकुया. मुखार कितें सांगता, काणगे देखून ताचे लागचे 1 तालेंत आनी 10 तालेंत आसल्ल्याक तें दिया, कित्याक असल्यांक बरोवन वमतसर सडीत दितले, पूण जाचे लागीं ना ताचे लागीं आसा ते इल्लें काण व्हरतले. पळय तुवें कांयच ना जाल्यार तुका दिल्ले वेळ, तुका दिल्ले इल्लेशें कितें गी देणें आसा जाल्यार इल्लें तुका मागणें करूंक आसा, करूंक येता, या तुका बरें काय आयकूंक तुका जाणा म्हणलें एक जाणवाय तुका आसा, इतलें देणें मेळ्ळार पुरो भाव भयणीनो. जर तर आमी देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर आमी उपयोग करता जाल्यार एक असले 2 असले 4 देव जायशे ते करता भाव भयणीनो. बदलाक मेळ्ळेले आमी निर्लक्ष्य करता, हे देवाच्या तराक आमी निर्लक्ष्य करता जाल्यार ते आसले देणें काण व्हरतलो, मागीर कोणाक फावो तांकां ते फावो करतलो भाव भयणीनो. आतां पळया, हाचे पयले पाद्राबान सांगलें आसा, तो एकलो तरणाटो खंय मुखार येवन बसतलो आनी पाद्राबान लागीं एक दीस विचारलें खंय दिल्ले पर तुमकांच दिला गी, दिल्ले पर तुमकांच दिला गी म्हणून सांगल्या वेळार पाद्राबान सांगलें, ओय दिल्ले म्हाका दिला जाल्यार देवान तें खंयचे कांय उपयोग केला, दिल्ले देवान कितें म्हाका दिला ती जाणवें खंयचे कांय उपयोग केला. जर ताका मेळूंक ना जाल्यार ताका मेळ्ळें जाल्यार तो कितें करते आसलो. संवसार रितीनच पुरो उपयोग करून घेना ताच्या स्वार्था खातीर तो कितें म्हण दवरून घेतले आसल्यार ते ताका देवान ताका देणें दिवन कितें फायदो भाव भयणीनो. देखूनच हे बी आमी सोरला गी म्हण घेन आमकांच आमी विसरूंक जाय जी. आमकां वेळ कितलो आसता भाव भयणीनो, कितलो वेळ आमी देवाक दिता. जायते भाव भयणी अशें आसात तांकां केवळ शुक्रारा शनिवारा मात तांकां देवाची वळख या देवाच्या एकोड्यांनी आसता भाव भयणी. उरले आसा तांचेच मज्जन जायल्या प्रमाणे जीवन आसतात. हे बी वेळ आमी विबारता. केवळ 2 दीस मात्र देव देव या जेजू जेजू म्हणून सांगता. उरले आमकां जायल्या प्रमाणे आमी जियेता जाल्यार हे बी आमी देवाचे वेळ आमी सोडल्या बरीत भाव भयणीनो. देवाक दिवंक आसा घेना, देवाक दिया म्हणून सांगल्या की सांगून ना पळया न्ही. देखूनच जर तर एकलो सांगता जाल्यार हो म्हाका वेळ आसले जाल्यार म्हाका भलायकी आसले जाल्यार हांव हांगासर येते आसलो म्हणून सांगता जाल्यार आनी आमकां जर तर भलायकी आसून घेवन देणें आसून घेवन वेळ आसून घेवन ते आमी उपयोग करना जाल्यार देवाचे आमी सोरल्या बरीत भाव भयणीनो. देखूनच जेजू एक काणी सांगता, एका आनितीचो कारभारीची एक काणी सांगता, तातूंत आमी आयकुया. लूक चॅप्टर 13 वर्स 16 आनी ओळ 15 आमी आयकुया. 16 देखून तो तांकां सांगी लागलो, तुमी आपूण नितीवंत म्हूण मनशा मुखार दाखयतले, पूण देव तुमचे अंतस्करणां बरो जाणा. सॉरी 5 आमी आयकुया. 16 वर्स 5 to 7. देखून आपल्या धन्याच्या ऋणकार्यांक एक लाख ताणें आपयले. पयल्या लागीं ताणें विचारले, म्हज्या धन्याक तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 कुतयो तेल. ताका कारभारी म्हणालो, घे तुजें करारपत्र, बोस वेगी आनी 50 म्हूण बरय. उपरांत आनेकले लागीं ताणें विचारले, तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 गोणी गोव. 100 गोणी गोव म्हणटा. मुखार कारभाऱ्यान ताका म्हणलें, घे तुजें करारपत्र आनी 80 म्हूण बरय. 80 म्हूण बरें. ही काणी तुमकां कळीत आसा. पयले धन्याची ताणें लुटला वैमू, जायते भितर घाला. धन्याक कळी जाल्या उपरांत तो लेखपाक तो विचारता आनी तेन्ना तो ताका बेरान दिसता. आतां सिरकू पडला कितें करचें म्हणून ताका बेरान दिसता. तेन्ना तो कितें करता, म्हाका भीक मागची एक गत येना जो, या म्हाका कितें म्हणे उपाशी पडचे जाल्यार गत येना जो म्हणून तो इल्ले आनी इल्ले तकलेले धांवडायता आनी कोणाक ताणें रीण दिल्लें आसा पळय तांचे सांगता इल्ले हे करता वैमू काय म्हणटा कॉम्प्रमायज करता, एग्रीमेंट करता आनी तांकां कितें म्हणे बरेंपण करून घेवन म्हाका खंय म्हणे धन्यान म्हाका तेज्या कामांत काण घाला रे, हे लोक म्हाका सांबाळतात म्हणजे तशें त्या विशयान आमी आयकलां वैमू. आतां तांचे लेगीत वचून घेवन कितें सांगता, पयले 100 थंयतन वास 100 कुतयो तेल ताका 50 म्हूण बरें म्हूण सांगता वैमू थंयतन वास.
घे तुझें करारपत्र आणि घे तुझे हे करारपत्र नवे करारपत्र बस वेगी बस वेगी आणि 50 म्हण बरे आणि 50 म्हणून बरे 100 असल्याकडे 50 म्हणून बरे आणि उपरांत अनेकले लगीन ताणे विचारले हा. तुवें कितले देवे ताणे जाप दिली 100 गोणी गो कारभाऱ्यान हा कारभाऱ्यान ताका म्हणले घे तुझें करारपत्र आणि 80 म्हण बरे 80 म्हणून बरे एकडे सांगता 50 म्हणून बरे एकडे 80 म्हणून बरे म्हणून सांगता वैमू हे कितें गे म्हळ्यार आतां पळया याणें कितले लुटला पळय हे पुरा कोणाचे जावन असले पुरा धन्याचे वैमू याणें केवळ ताचे आपणाच्या स्वार्था खातीर आपणाच्या फायद्या खातीर ताणें पुरा लुटले वैमू पळया थोडे लोक आसात ताका देवान 100 वांट्यांनी दिला जाल्यार ते 100 वांटे तांणी देवाच्या माना खातीर उपयोग करचे असले तांकां दिल्ले देणे जावं दी जाणवाय जावं दी तांकां तांचे थंय असले ताळो जावं दी या कितेंय तांचे थंय कितें म्हणजे ताळेंत आसा जाल्यार देवाच्या माना खातीर ताणें उपयोग करचे असले पूण ताणें कितें करतात तांच्या फायद्या खातीर तांच्या स्वार्था खातीर जावंक पुरो 50% केवळ जेजूक दितात उरले 50% तांणी संवसाराक दितात या थोडे लोक आसात 80% संवसाराक दितात 20% मात्र देवाक दितात त्या प्रमाणे हाणें बी तशेंच लेखपाक ताणें केल्लें आमचे मदें थोडे जाता भाव भयणीनो आतां कांय देणे नांव मुगे सांगचे गरज ना थोड्यांक बरें उलोवचे देणे आसता की आसना पळया थोड्यांक तुमी पळया तांचे उलोवणें इतलें बरें आसता जायते इश्ट ताणें करतात जायते लोकांचे वळख ताणें करतात पळया तुमचे तेच देणे जावन दी तुमचे ते बरें उलोवचे देणे जावन दी तेच देणे तुमी उपयोग करून घेवन जेजूची वळख दिवंक जायना की तुमचे ते मोगाचे इश्टांक आनी पुरा जेजू विशयान सांगूंक घेवन तांचो भावार्थ घर जावचे बरें करूंक जायना की थोड्यांक ते देणे आसता भाव भयणीनो लोकांक आपणास अशी आकर्शण करचे एक देणे आसतात पूण तेणे आपणास अशें आकर्शण करतात जे तेच आपणास अशें करचे बदलाक जेजूस अशें आकर्शण केल्लें जाल्यार 100 म्हणटा ताणें फळ दिवंक सक्ते आसल्यात की ना पळया न्ही पूण आमच्या स्वार्था खातीर तांकां कितले बरे देणे आसात पूण ते सैतानाच्या पिळग्या खातीर त्या संवसारी लोकां खातीर तांचे मुखार वचून नाचचे तांचे मुखार वचून गायन करचे तांचे मुखार आनी कितें स्टेज प्रोग्राम करचे थोड्यांक कितले एक धैर्य आसा थोड्यांक बरें सुसूडय आसा थोड्यांक बरें सकत आसा तांणी पुरा संवसारी गरजा खातीर तांणी केवळ संवसारी गरजे खातीर उपयोग करून घेवन देवाच्या माना खातीर केवळ कितले 20% गी या 50% गी या कांयच ना गी ह्या प्रमाणे आमी करता जाल्यार आसा पळय ह्या अनितीच्या कारबार बरें आमी सोडटा भाव भयणीनो देवान आमकां दिला ताज्या माना खातीर दिल्ले रे न्ही आमकां संवसारी जाणवे खातीर ह्या संवसारी लोकां खातीर दिल्ले न्ही हे आमी संवसारा खातीर आमी बेटता जाल्यार कोणाक बेटता म्हणून आज पात्रांव सांगलें न्ही की हे पुरा ते मुर्त्यो जावन दी ते हे जावन दी पुरा देवसा जावन आसा ताका आमी बेटयल्यार बरी जाता भाव भयणीनो देवाच्या जेजू सोम्याच्या कालसेंतले आनी देवसाच्या कालसेंतले तुमी पियेनाका म्हणून सांगला न्ही की अशें आमी करूंक ना आमकां देवान इतले बरें जाणवाय दिला जाल्यार आमी देवाच्या माना खातीर आमी उपयोग करूंक आसा इतलो बरो ताळो दिलो जाल्यार आमी ताच्या माना खातीर कांय ना म्हाका कांय देणे ना इल्ले वेळ आसा आमी इल्ले विनवणेक येवन आमी हेरां पासत आमी मागतना आमच्या खातीर देव आसा पळय एक तो वाट उक्ती करता भाव भयणीनो एक तो वाट उक्ती करता देखून कितें वसले मुखार आयकुया त्या अनितीच्या कारभाऱ्यान शाणेपणान आपले काम केल्ले खातीर धन्यान ताका शाबासकी दिली ताचे शाणेपणाचें काम भारी म्हळ्यार हाजे पयलीं आयकलां न्ही की आतां जेजू सांगता न्ही की उजवाडांत असले लोक अपरास काळोखांत असले लोक भारी हुशार म्हणून सांगता काळोखांत असले लोक भारी हुशार भाव भयणीनो एक फावटी एकलो सेल्समॅन वचून घेन एक सेल्समॅन तो दांतोणी विकतलो एक सेल्समॅन कळटा न्ही की ते मार्केटींग आनी प्रोडक्ट आनी विकतले आसतात न्ही की दांतोनी विकतलो वचून घेन एकला माथ्यार कांय केस ना पळय ताजे लागीं वचून घेन दांतोणी विकूंक वता सर ही दांतोणी घेया बरें आसा नाजूक आसा बरे केस उगयत तुमी उगून घे हिरो बरे दिसतात इशिनतान शाहरुख खान इशिनतान सलमान खान दिसतात अशें म्हणून ते दांतोणीचे पुरा तो हे सांगता कितें बेनिफीट आसा पळय ते पुरा सांगता हेज्या माथ्यार एकच ते केस ना हेका राग येता ताका दिसता तुका तकली पाड जाल्या गी तुका लोक पळोवन उलोवंक कळना गी म्हणजे माते पळय एक पिडी एक केस म्हणी आसा गी हांगासर तूं येवन घेन तूं शाहरुख खाना बरें दिसता म्हणते सलमान खाना बरें दिसता म्हणते माथ्यार एक केस ना तूं म्हाका येवन दांतोनी विकते न्ही गी म्हूण सांगतना तो सांगता सॉरी सर म्हजे आनीक उलोवणें काबार जावना रावा सर हांवें तुमकां केवळ एक बेनिफीट मात्र सांगलें आनीक बेनिफीट आनीक सांगूंक ना म्हणटा आनीक बेनिफीट गी काले गी आनीक फायदो आसा म्हणटा आनीक कसले फायदो गी सारता हातून दोन फायदो आसा सर एक तुमी केस उगयत जर तर तुमकां केस उगूंक नाका थंय पळय तुमचें आंग खोरसता न्ही गी तेन्ना इस्त दांतोनी काणगन बरें करून खोरपून घेयत तेन्ना तुमकां इल्ले रिलॅक्स जाता म्हण सांगतना ओ वय गी तर म्हाका 2 दी म्हणटा
कितले हुशार न्ही गी ते मार्केटिंग करतले आसा पळय तांकां सगळे असले देणे आसूंक जाय जी खंय मातर केस नातल्यांक सयती दांतोनी वचूंक इच्छा असले एक देणे आसूंक जाय जी खंय तसल्यांक मात न्ही घेतात तशें आमी जावचें नाका बाबण म्हळ्यार संवसारी रितीन आसा पळय हे लोक भारी हुशार अनित आदतच्यांत अन्याय करच्यांत हेरांचे लुटच्यांत कितले अन्याय जाता भाव भयणीनो कितले अन्याय जाता न्ही गी ह्या संवसारांत आमच्या देशांत प्रत्येक जावन कितलेगी प्रोडक्ट आसा पळय आमी उपयोग करचे आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत आमी वापरचे जायते वस्त भायल्या गोंयान परत बॅन जाला जायते वस्त आसात जावंक पुरो ते संपूर्ण रितीन पूण तांकां घालचे थोडे हे आसता पळय ते काले म्हणटा ताका एक वस्त एक इन्ग्रेडियंट्स म्हणटात पळय ते एक इन्ग्रेडियंट्स भायल्या गांवांत परत बॅन आमच्या देशांत आनी परत ते हे करते आसात कितले जाता भाव भयणां अनीत जावन दी हे फटपोसी म्हणटात हे अन्याय जावन दी पदरा सांगता दगालबाजी कितले जाता भाव भयणीनो आनी असले कामांत कोण हुशार काळोखांत असले लोक हुशार भाव भयणो कित्याक म्हळ्यार उजवणांत असले लोकांक देव भिरांत आसता इल्ले म्हळ्यार सत उलयचे म्हळ्यार तांकां जाणवा दिसता ताणें सत उलयतना मागीर कोणी ते लेगीत येनात भाव भयणीनो तांचे मागीर खंयचे वस्त मागीर सेल जावन वचना देखूनच आमकां मेळ्ळे ते देणे जावन दी आमकां मेळ्ळो वेळ आमी विभरचे न्ही म्हूण सांगता तितलेच गी मुखार वाच आनी कितें कित्याक आसा ह्या संवसाराचे मनीस आपणा तसले लागीं चलता आसतना उजवाडाच्या मनशा ब्रास कितले की चड हुशार म्हणये कितलेगी चड हुशार म्हणून सांगितलं आतां पुरो आमी त्याला आमी आयकले आमी वेळ विभाट नजो म्हणून आनी देवाक दिवचो वेळ जाल्यार या पळया कशें आमी दिवंक जायची ते बी आमी आयकुया मार्काचो वांजेल अवसर 12 आनी वळ 30 मार्क चॅप्टर 12 वर्स 30 कितें सांगता मार्काचो वांजेल अवसर 12 आनी वळ 30 आमी आतां देवाक वेळ दिवचे म्हणून आमी सांगता तो वेळ आमी कशें दिवचे ते आमी आयकुया सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या मनान सगळ्या तुज्या मोनान आणि सगळे तुजे सक्तीन सगळ्या तुज्या कुडीन ताजो मोग करा म्हूण सांगता सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो जायते बडे कितें जाता आमकां मेळ्ळो वेळ आमी कशें विबारता इश्टा सांगाता आमचे संवसार राटावळी आमचे आनी कोण कुटुंबाचे या फंक्शनां कार्य म्हण घेन पुरा कितें संवसार रितीन कितें प्रकार आतां पुरा आमी कर घेन निमाणे खंय म्हणी न्हिदूंक वयचे पयले एक 10 मिनटां गी 15 मिनटां गी देवा मुखार बसोंक घेन मागीर न्हिदे दोळ्यान म्हणल्यार बरी पयले तो कूड अस्क जावन गेला सलवून गेला एक पटी वचून घेवन ते बेड्डार न्हिदला कडेन न्हीद येतात तसले एक परिस्थितीन वचून घेवन देवा लागीं आमी मागता हे देवाक मानवता गी भाव भयणीनो मेळटा 10 मिनटां मात तातूंत एक 20 पटी जांबोत काडटा आमी वयमू केदाळ एक पटी मागणे ते बी गोत्ता न्ही गे आमचे मागणे मना मंत्र म्हणटात पळया मोन खंय गी ध्यान खंय गी कूड बेड्डर आसता केवल मनान कितें गी सदांचे मागणे आमी करता आनी वेता हे देवाक मानवना देखूनच आसा पळय सबाजानाक ते मागण्याची ते रुसत गेला भाव भयणीनो कित्याक म्हळ्यार तांच्या मागण्यांत देवच ना जाल्यार ते मागणे करून कितें फायदो कितें वणटीक मागणे केला ते काय फायदो आसा गी मुर्तेक मागणे करचे कस वणटीक मागणे करचे कस या वारेर मागणे करचे कस ते मागण्यांत एक देवाचे एक हजारपण आमकां भोगूंक मेळाचे आनी ते केन्ना मेळटा म्हळ्यार आमी सगळ्या काळजान ताका आमी मेळटा मात्र बरो वेळ बरो वणटो ताका आमी दिजे भाव भयणीनो तुमच्या घरा सैरी येतात गी अप्रूप म्हण येतात न्ही वयमू कोणी नातल्यार एक देवाची भुरगीं एक मेळ म्हण येतात न्ही गे अप्रूप आतां घरा सैरी येयल्या वेळार आमी तांकां कशें सत्कार आमी करता मोगान सत्कार करता वयमू अप्रूप येता तांकां तो इल्ले सडत वयमू आतां घरांत कोण म्हण सैरी येयला म्हण चिंता तुमी तांकां बरें रांदूं वाडा आनी तांचे लेगीत उलोवंकूच वचनाकात एक शब्द उलय नाकात तांकां वेळच दिनाकात तो मनीस बरें करून जेवून गेल्लो मनीस परत तुमच्या घरा येता गी तो सांगिना गी हे जेवंक खावंक घाल तेच्या घरा वचपाची गे म्हज्या घरा घर ना गी एक उलोवंक इल्ले वेळ दिवन ताका नाका इल्ले सूख दूख उलोवंक नाका इतले पयसान आमी येयला उलय ना कांय ना केवळ रांदून जेवा आनी वसा म्हण सांगता तसले परत येतात गी जर तर सैऱ्यांक आमी इतले बरे सत्कार करून घेवन तांकां आमी वेळ दिता आनी तो बी वेळ कितले बरें करून बसून घेवन ताका आमी आयकता तांचे लेगीत उलयता तांचे सांगा इल्ले वांटून घेता आनी ताका मात्र हो संबंद बरें उरता वयमू त्याला मात्र तो मागीर आनी पटी येवंक कुशे व्हरता या आमी तांच्या घरा बसून कुशे व्हरता जर तर आमी सैऱ्यांक कशें सत्कार करता जाल्यार देवाक आमी कितले बरें करून आमी सत्कार करूंक जायचे भाव भयणीनो देवाच्या एकवटांत आसतना कितले बरें संपूर्ण रितीन ताका आमी दिवंक जायची ताका आमी आयकूंक जायची केवळ आमी उलोवन वेचचे न्ही भाव भयण आमचे कितें एक रेशन कार्डाची लिस्ट वाचल्या बरी वाचून वेचचे न्ही म्हाका ते दी हे दी ना तो एक संबंध म्हणटात ताका एक संबंध आमकां आसूंक जायची देवाच्या एकवटांत तो संबंध आमी जोडूंक जायचे भाव भयणीनो
तेन्ना मात्र देव आमच्या मागण्याक तो लक्ष दिता. नाजाल्यार आपले ते केवल एक बिट्टी केला बरें इतलेच सदांचे एक आसा न्ही की आमकां ते करूंक सांगला देखून येणे परत मागणें करीचे म्हण सांगतात देखून त्या देखून आमी केला बरें जाता. तशें न्ही. जेजून सांगला न्ही की कशें आमी तेजें आराधन करूंक जाय म्हण सांगता पळय. आमी आयकुया जो वांजेल अवसर 4:23-26 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 4 वर्स 23 to 24 आज आमी आयकले कशें आमी आराधन करूंक जाय म्हणटा पळय. पण खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो. आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करचो वेळ येतलो. आत्म्यान आनी सतान आमी आराधन करचें म्हणटा. आनी मुखार तो येवन जाला म्हळ्यार समा असले आराधक बापाक जाय. असले आराधक बापाक जाय जी आत्म्यान भरून घेवन आराधन करतले. ह्या सतान भरून आतां आत्म्या बरोबर आराधन करचें म्हळ्यार कितें. आज आमी आयकलें न्ही की रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 8 आनी ओळ 20 आनी 7 आनी 20 आनी 7 कितें सांगता. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 26 to 27 कितें सांगता. तशेंच आमच्या अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मोस आमचे खातीर आपल्या हस्कार सुस्कारांनी विनंती करता. ह्या पवित्र आत्मो जोड घेवन त्या पवित्र सक्तीन आमी आराधन करता. कितले वेळ आमी मागूंक आमी शकता. कितले वेळ आमी आराधन करूंक शकता. कितले वेळ आमी प्रेजन वर्शिप करूंक शकता. कितले वेळ आमी देवाचें आयकूंक शकता बाबळीन. पूण पवित्र आत्मो ना जाल्यार आपल्या आमच्या सक्तीन आमी कितेंच आमी करूंक शकना. केवल सदांची एक बिट्टी मात्र आमी करूंक शकता बाबळीन. केन्ना आत्म्यान तें आराधन जावंक जायची. आराधन जाल्यार आतां पळया बरें गायन करतात. बरोबर रंगीत ताळो आसा. गायना बरें आसा. ते आमचे मतीन येवंक ना जो बाबडीन. सभा जाणांनी ती चिंचे आसा आज गायन बरें आसलें न्ही गी. कांतारा बरें आसलें न्ही गी. गायतले बरें गायलें न्ही गी. आयचे प्रेजन अशें बरें जालें. आयचें आराधन बरें जालें. तशें उतर आमच्या मनांत आमच्या तोंडांतल्यान येवंक ना जो. कित्याक म्हळ्यार हें आराधन आमकां न्ही. आमच्या मना खातीर न्ही. हातून आमी एन्जॉय करचें न्ही. म्हळ्यार हें आराधन ताका वचूंक जाय जे भाव भयणीनो. हे प्रेजन वर्शिप जावन दी देवस्तुती जावन दी हे ताका महिमा दिवंक जाय जे हातून आसा पळय आमी हे करचें न्ही. आनी केन्नाय आराधन करतना जावन दी देवस्तुती करतना जावन दी आमचे मुखार केवळ जेजू मात्र आमी मुखार धरूंक जाय जी. कोण नाचता कोण आसता कोण काले करता ते प्रपळोवचें न्ही भाव भयणीनो. आमी संपूर्ण रितीन म्हज्या मुखार जेजूच आसा म्हणल्यार चिंतून घेवन आमी आराधन करूंक जाय. केवळ ते कांतार आयकून घेवन थोडे न्ही की अशे बरे एक नाचते आसतात म्हळ्यार वट्टारे नाचते आसतात. तांचे फेवरेट सॉंग येयले म्हणटना मागीर आनी बरें करून नाचचे इल्ले हांसून उडून नाचचे. बरें करून दिमी आराधन करते आसतात. जांबो काडटे आसतात. इल्ले बरें कांतार आयकूंक मेळ्ळे उपरांत इल्ले उर्बा येयली चिंचे म्हजे ल्हांव उबे रावले आज पळयतात मग देंवन येयलो हे पळयतात मागीर हे तुजे फिलिंग्स तितलेच इतलेच. तूं आयकून तुका ते संतोष भरीत करते असे देवाक न्ही भाव भयणीनो. केन्ना आराधन करतना जावन दी हे प्रेजन अशें करता केवळ आमकां जेजू मात्र मुखार आसूंक जाय आनी कोणी आमकां मुखार आसूंक नजो. तशें म्हणटना थोडे लोक दोळे धांपून असो मागणें करतात. दोळे धांपून असो हे करतात प्रेजन वर्शिप करतात. सकाळी नाचतना बी दोळे धांपून नाचतात. दोळे धांपून आसल्या कडेन तांकां कळी जायना खंय आसात म्हणून. मागीर लास्टाक पुरो जाल्ल्या उपरांत खंय पाटलां पळयती आसतात नाल्यार कुशीं पळयती आसतात या आनी खंय पळयत आसतात. तुमकां अनुभव जाला गी तशें. ताका इल्ले म्हळ्यार नाचतना न्ही परत दोळे धांपूंक वचनाकात. म्हळ्यार आमी केन्ना खंय घुंवता म्हूण सांगूंक जायना वय मू इल्ले पळया इल्ले खंय आसात गी तुमी तुमचे जागेर आसा गी दुसऱ्या जाग्यार गेलात गी भायर गेलात गी एक्चुअली पळया. नाजाल्यार दोळे धांपल्या उपरांत आमकां कळी जायना वय मू. हांगा इन्नर हिलींग जाताना आमी तशेंच जावचें आसलें. ते वस्ती रितीन इन्नर हिलींग आसता न्ही गी आमकां दोळ्याक पट्टी बांदून घेवन पात्रांव आमकां बसयता आनी 1.5 वर आमकां बसूंक आसता. बसून लोकांक इल्लें आंग पांग परत दुखतना इल्लें तिशींग करतात. मागीर निमाणें आराधन जाल्या उपरांत नमस्कार करतना बरें काय उमतेपणां नमस्कारी करतात. पट्टी काय पळयतना कोणाक पाटी आसल्याक आराधन करते आसतात. आनी पाटी आसता आनी खंय पळोवंक घेवन ताका आनी कोणाक नमस्कार करते आसता नाल्यार वणटीक नमस्कार करते आसतात न्ही गी. तशें जावंक ना तशें सांगलें न्ही. म्हळ्यार आमचें ध्यान म्हूण केवळ क्रिस्ताचे भाव भयण ते कांतारा सांगतना आमचें थंय आसता तें उणेंपण कितें पातकां आसा आमी तें मनान चिंतूंक जाय जे आमी हे सोम्या मुखार इतले पवित्र देवा मुखार आमी उबे आसा तेजे मुखार रावूंक आमी योग्य गी. आमी ताचे मुखार ताचें नांव काडूंक आमी योग्य गी. तितलें आमचें एक पवित्र जिणे आमचें थंय आसा गी. आमचो देव कितलो पवित्र म्हण आमी जाणा जावंक जाय जी. तो इतलो नितळ इतलो निश्कळंक निर्दोश तो आईबावीण पत्कावीण तो इतलो पवित्र देव तो ताचे मुखार हांव उबे आसा ताचे मुखार हांव रावंक हांव योग्य की म्हण आमी चिंतूंक जाय जी.
सगळो हप्तभर आमकां जाय आल्या प्रमाणे जिवन घेणं 2 दीस हांगासर येवन घेणं की आमी मागतना सगळें आमच्या मतीन येवंक जाय आमी इतले एक पवित्रपणान आमची जिणी आसा गी इतले निर्दोशपणी आमी आसा गी आमचें कितें पाताक आसा आमचें तें कितें मेळ्ळेपण आसा जाल्यार आमी तें वळखून आमी सांडूंक जायचे भाव भयणीनो तेन्ना मात तें खरें आराधन देखूनच आसा पळया हे 7 जाणां जाल्लो दावेद राय तो कितें मागता देवाले की आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवसर 103 आनी ओळ 1 ते 2 कितें सांगता Psalm chapter 103 verse 1 to 2 कितें सांगता दावेद राय आत्म्या म्हज्या आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर सरस्वराची स्तुती कर म्हजे सगळे अंतस्कण ताची स्तुती करू म्हजे सगळे अंतस्कंदाची स्तुती करू तो सांगेना म्हजे तोंडा देवाची स्तुती कर म्हजे हात सरस्वराची स्तुती करून दी म्हजे जीब सरस्वराची स्तुती करून दी बायलान तो स्तुती करूंक तो कुशी वरिना तो आत्म्यात स्तुती करूंक कुशी व्हरता भाव भयणीनो कित्याक म्हळ्यार सगळ्या काळजान तो सरस्वराचो मोग करतलो देखून देवान ताका सांगला न्ही की ओ दावेद म्हज्या काळजा सारको म्हूण सांगला न्ही की सगळ्या काळजान तो ताका मानूंक पळयतलो आनी ह्या दावेद रायन एकल्यान मात्र हे सांगूंक धैर्य घेतला आमी आयकुया मागीर फाटी येया तंतुनाचो किर्तनाचो बूक अवसर 139 आनी ओळ 23 कितें सांगता Psalm 139 वर्स 23 कितें सांगता आमी आयकुया देवा म्हजी परीक्षा कर देवा म्हजी परीक्षा कर आनी म्हजे काळीज वळखून घे म्हजे काळीज वळखून घे म्हजी तपासणी कर म्हजी तपासणी कर आनी म्हजी चिंतना वळखून म्हजी घे चिंतना वळखून घे पळया न्ही गी म्हजे काळीज वळखून घे म्हजी तपासणी कर म्हजी चिंतना वळखून घे म्हण सांगता तो देव म्हाका काळजान तावन तो निर्दोश काळजान तावन तो प्रामाणीक भाव भयण कित्याक म्हळ्यार ताका सत कळीत आसले देव भायले रूप पळयना तो काळीज पळयता म्हण घेवन काळजान तो देवाक मानूंक तो पळयतलो आमचे तशें आसूंक जाय जे आमची चिंतना नितळ आसा गी आमची भोगना नितळ आसा गी आमचे दिश्ट नितळ आसा गी आमी भितरला नितळ आसा गी म्हण जाणा जावन ते आराधन आमी करूंक जायची ते देवस्तुती करूंक जायची केवळ कांतारा सांगून गेल्यार कांय जायना भाव भयणीनो तसले एक सगळ्या काळजान मनान कुडीन आत्म्यांत मोगाची देवाक जायची तसले एक वेळ मलाद एक वेळ म्हण सांगता तसलो वेळ देवाक जायची तेव्हा सकाळी करतात म्हणून तशें आमी करचें न्ही भाव भयणीनो नाजाल्यार आसा पळय ताणें सांगलें न्ही की इल्ले संवसाराक इल्ले हांगासर इल्ले आनी कोणा खातीर आनी इल्ले आमच्या खातीर दवरून घेवन आमच्या काळीज आमी बेसाकन सोडटा तसलें आराधन देवाक नाका आतां फाटी वचून तितू वेळ आमी परत आयकुया आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर म्हजे सगळ्या अंतस्कण ताची स्तुती करू आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसर नाका ते कांतार आसा न्ही गी काळीज मुजे तानेला तुका मोन मुजे आशेला तुका काळीज मुजे तानेला तुका मोन मुजे आशेला तुका ये तू धन्या ये तू सौम्या ये तू धन्या ये तू सौम्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुका पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुका काळीज मुजे तानेला तुका मोन मुजे आशेला तुका आतां पळया देव आमकां इतलो वेळ दिता इतले देणे दिता जर तर इतलो वेळ आमकां दिल्ला उपरांत जर तर आमी ते देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर आमी उपयोग करिनासतना आमचेच स्वार्था खातीर आमी दवन कांगेता जाल्यार तेन्ना जेजू आमकां ओपार सांगता एक बरी एक ओपार दिवन घेवन आमकां सत्र दिता ती सत्र कितें आमी आयकुया तर आमी काडलें न्ही की लुकाचो वांजेल अवसर 13 आनी ओळ 6 ते 9 आतां आमी आयकुया लूक चॅप्टर 13 वर्सेस 6 to 9 वयर हेडिंग पयलें आयकुया फोळ दिनातलो अंजुराचो रूख फोळ दिनातलो अंजुराचो रूख म्हूण सांगता उपरांत जेजू तांकां ही ओपार सांगी लागलो एक मनशान आपल्या दाका म्हळ्यार एक अंजुराचो रूख लायलो तो ताचेर फळ सोदून आयिल्ल्या वेळार ताका एकय मेळ्ळें ना देखून माळ्याच्या मालीक आपोवन तो म्हणालो पळय 3 वर्सां तावन हांव ह्या रुखाक फळ सोदून येता पूण एकच एक फळ म्हाका मेळना
पळया हांगासर एक मनशान एक रूख लायलो म्हणून सांगता वैमू आपल्या शेतांत एक रूख लायलो म्हणून आतां त्या आमी आयकले ते शेत म्हळ्यार कितें म्हणून वैमू ह्या संवसारांत म्हणून आमी ते लेखयत संवसारांत एक रूख लायले म्हणटा ते रूख म्हणटा आतां भायर पडोवचें नाका तो रूख हांवूंत जावन आसा ते रूख तुमीच जावन आसात वैमू एक रूख एक मनीस जावन आसा आतां रूख लायल्या उपरांत आतां आमी कित्याक रूख लायता तुमच्या घरात रूख आसात वैमू कित्याक लायतात तुमी फळ खावंक वैमू कोण खातात आमी खाता गे परक्यांक दिता आमीच खाता वैमू आमच्या भुरग्यांक आनी आमच्या कुटुंबदारांक आमच्या मोगाचें आमी दिता वैमू त्याच प्रकार देवान आमकां ह्या संवसारांत ह्या शेतांत लायला कित्याक फळ दिवच्या खातीर आनी फळ कोणाक वचूंक जायची त्या देवाकच वचूंक जायची भाव भयणीन आनी कोणा कोणाक वयचें न्ही आमकां कितें देणें वेळ कितें दिला जाल्यार ते देवाकच वचूंक जायची ताचे उपरांत मागीर दुसरो स्थानमान दुसऱ्यांक आमी दिवंक ते आमच्या त्या वेळा प्रमाणे आमी दिवंक आसा पूण हांगासर कितें जाता गे म्हळ्यार देव एक फळ लायता आनी तो फळ सोदून गेल्या वेळार ताका एकच एक फळ मेळूंक ना म्हूण सांगता आनी तो कितें सांगता मालीक कितें सांगता परत आमी आयकुया तो मालीक कितें सांगता पळय 3 वर्सां तावन हांव ह्या रुखार 3 वर्सां ताणें ह्या रुखार फळ सोदून येता फळ सोदून येता पूण एकच एक फळ म्हाका मेळना एकच एक फळ म्हाका मेळना म्हणून तो धनी त्या मालिकाक सांगते आसा वय माली म्हणटात न्ही गे मालीक तो सांगते आसा आतां पळया देव आसा पळया हांगासर तुमी पळयला थोडे मनीस आसात थोडे भाव भयणी आसात हांगासर येतात येवन एक वर्स 2 वर्स जायचे म्हणना तांचे थंय फळां दिसून येतात थोड्याच वर्सांनी इतले तांचे थंय देडे गी इतले जाणवाय गी या तांचे थंय एक आशिर्वादी दिसून येता पूण जायते लोक आसात 12 वर्सां जावन आसात तांचे थंय आसले एक देणे जावन दी कांय आशिर्वाद दिसून येना म्हळ्यार अर्थ कितें गे म्हळ्यार हांगासर एक सत्राय आसा एक फळ लायिल्ल्या उपरांत ताका देव आसा पळय 3 वर्सां ताका अवकाश येता वैमू सुरू 3 वर्सां भितर ताणें फळ दिवंक ना जाल्यार आपलें मागीर जीणभर फळ दिवंक जायना भाव भयणीन जर तर आमी मागण्याक येता वय आतां एका मनशाक देवाचे उतर जे जाणवाय जोडोंक 1 वर्स सोडला 2 वर्स हे सोडल्यार 3 वर्सां म्हणे एक पावता वैमू एक उतर समजूंक घेवंक फळ दिवंक 3 वर्सां म्हणे समजता ताजे उपरांत आमी जर तर फळ दिना जाल्यार साबाजांक ते कळीतच जायना देवान तांकां देव मागीर सोण सोडटा तांकां कळीतच जायना भाव भयणीन जर तर आमी ते वेळार आमी फळ दिना जाल्यार आपल्या मागीर ताजे उपरांत फळ येना भाव भयणीन जायते पटी आमकां देव अवकाश दिता पूण अवकाश दिनातल्या उपरांत आमी फळ दिना जाल्यार मागीर देव ताका सोडून सोडता साबाजांक ते कळीतच जायना कित्याक पळया ही जिणी कित्याक बदलूंक जायना कित्याक म्हणजे थंय कांय फळ दिसून येना कित्याक कांय आशिर्वाद ना म्हजे उपरांत येयले बरें जाता पूण म्हाका कांय कित्याक ही पिडा गूण जाना आनी कितें कितें आमच्या मदींत आसा न्ही की कित्याक म्हळ्यार ह्याच कारणा खातीर भाव भयणीन कितले आमी देवाची तर आमी निर्लक्ष्य करता देवाची तर आमी मस्त दिता ह्या देवाची तर आमी तिरस्कार करता मागीर देव आमकां फळां विणे करून सोडता भाव भयणीन जाल्यार 3 वर्सां उपरांत ती फळ दिनातल्यार अनेक अवकाश दिता म्हूण सांगता मुखार आयकुया ताजे उपरांत एक अवकाश आसा धन्य कित्याक ताणें भार दिवचो तवळ मालीन म्हळे धन्या आनी 1 वर्स भर तो तसोच सोड आनी 1 वर्स ताका दी आनी 1 वर्स भर ताका तसोच सोड हांवें ताचें मूळ सोडून सारें घालता मुखारी ताणें फळ दिल्यारी दिले मुखार ताणें फळ दिल्यार दिले ना तर तो कातरून घाल ना तर ताका कातरून घाल अनेक वर्से तो देव या तो धनी ताका त्या रुखाक दिवंक कुशे व्हरता ताचे उपरांत ताणें फळ दिना जाल्यार मागीर तो संबंध तुरता मागीर ते फळ दिवंक साध्य ना भाव भयणीन बारीक कश्ट आसा देखून आसा पळया आतां तुमी आतां जायते लोक आसले आतां 26 जाणां मालगाडे म्हणल्यार बरी ह्या वस्ते रितीन ह्या सुटकेच्या रितीन आमी तुमी आसल्यात आनी निजाकी पात्रांवान कालचे सांगले निजाकी ह्या पडचे एक सुटकेचे रितीन बऱ्यांतले बरें जाले आनी जायते लोकांनी निजाकी तांचे जिणे आसा पळय जेजूकच ताणें समर्पीत केला आतां तांकां सगळें बरो अवकाश देवान दिला आनी ते अवकाश दिल्ल्या उपरांत जर तर आनी थोड्या हप्त्या उपरांत म्हयन्या उपरांत थोड्या वर्सां उपरांत जर तर देवाचो मोग शेळयता या अविश्वासपण उपजाता या दुबाव येता या आनी कितें आळसाय काय म्हणून देवाचे तर आमी तिरस्कार करता जाल्यार मागीर परतन मागीर ते पाटी सोडूंक भारी कश्ट भाव भयणीन देव मागीर सोडून सोडता देव सोडून सोडता मागीर अवकाश तो दिना कितें देखूनच पळया थोड्यांचे जिणी पळयतना कळटा हे रूख कित्याक फळ दिनात हे रुखाक केन्नाय सुकलेले बरे आसतात हे रूख केन्नाय बावल्ले बरे आसतात कित्याक मागीर कारण येत भाव भयणीन कारण हेच आतां कितले पटी
पात्राबान जावन या आमी सांगले आसात वस्तिरितेक येया बसा आनी कितें सहज जाणा जाया. कितल्या लोकांक वस्तिरिते करूंकच ना, कितल्या लोकांक आनी विनवणी मागणे येवंकच ना, कितल्या लोकांक देणे आसून सेवेक भरतीच जायनात, कितले लोक आसा तांकां वेळ आसून हांगासर मागण्याक येनात. कारण कितें? कित्याक तर रूख मेला भाव भयणीनो, हे रूख मेला. देखूनच आमी खंयचे रूख घे म्हण आमी आज समजून घेवंक जायची. सकाळी आमी ती ओपर आमी आयकले, आमी नेर घे गोव घे म्हण घेना तो आमचेच आमी तपासणी करूंक जायची म्हणून पात्राबान सांगल्या वय मू आमी समजून घेवंक जायची. साबा जाणां की एक देवाची भिरांतच ना जाला भाव भयणीनो, देवाची भिरांतच तरी नपयस जावन गेला. देवाचे कांयच भिरांत म्हणचे ना. देवाच्या क्रोधा विशयी सांगतना जावन दी या बसस्टँड विशयी सांगतना जावन दी कितलेय सत्र दिला रे तांकां कांयच फरक पडना. कारण कितें तो संबंध तुटला या ते रोकस कातरूंक गेला म्हणून सांगीत. देखूनच आसा पळया अनेक उतर आसा आमी आयकुया सिराकाच्या बुकांत अवस 16 आनी ओल्ड 9 कितें सांगता. सिराकाचो बूक अवसर 16 आनी ओल्ड 9 कितें सांगता आमी आयकुया. नासाक निर्मिल्ल्या लोकाची ताणें दया केली ना, तांच्या पातका लागून ताणें तांकां हुमटून उडयली. पळया देवान थोड्यांक नासा खातीरच निर्मिला म्हणून सांगता. नासाक निर्मिल्या लोकांची ताणें दयाच करूंक ना म्हणून सांगता. थोडे लोक अशे आसात तांकां नासा खातीरच निर्मिला म्हणून देवाचे सांगता. आतां जावंक बरो एका गाड्यार मात्र बरयला म्हणून चिंचे नाका, अनेका जाग्यार बरयल्ले आसा. आमी आयकुया म्हणयो बूक अवस 16 आनी ओल्ड 4. प्रोवर्ब चॅप्टर 16 वर्स 4 कितें सांगता. म्हणयो बूक अवसर 16 आनी ओल्ड 4. सर्वेस्परान हर एक वस्त तिच्या उद्देशा पासत रचल्या. सर्वेस्परान हर एक वस्तूच्या उद्देशा पासून रचला. नष्ट्या मनशाक लेगून पळया नष्ट्या मनशाक लेगून ख्यास्तीच्या दिसा पासत रचला. ख्यास्तीच्या दिसा पासून रचला म्हणून सांगता. आतां म्हणे आमकां समजून घेवंक जायची. आमकां मुखार ख्यास्त राखून आसा गी या आमकां फेस्त राखून आसा गी या सासणाचें जिवीत आमकां राखून आसा गी. कित्याक आमचे थंय कसली उर्बा आसा, कसले एक ताण आसा, कसली भूक आसा ते समजतना आमकां कळटा भाव भयणीनो. कोणा सांगिची म्हणना तुजे थंय आत्मी जिणी कशें आसा आमगेन ते आमचे थंय भोगतना आमकां कळय जाता. आमकां देवाची उतरां आयकतना ती उर्बा आसा गी, ते आयकुचे ताण आसा गी, ताजो पाटलावकाचे ते एक ताण आसा गी. केवळ 2 दिसां खातीर मात्र आमी एक तो कायदो म्हणून आमी पाळूंक येता गी. हे निजा की देवाचो मोग आमकां आमी घरा गेल्या उपरांत तो मोग आसा गी. आमी वावर जाग्यार आहात ती मोग आसा गी. सगळ्या काळजांत देवाचो आमी मोग करता गी. हे पूर आमचेच आमी तपासणी करूंक जायची भाव भयणीनो. आमकां देवान ख्यास्ती खातीर निर्मिला गी या ते ससनाचें जिवीत जोडचे खातीर निर्मिला गी म्हणून आमकां आमी आतांच आमी तपासणी करूंक जायची. मागीर वेळ उतराता ताजे उपरांत मागीर वेळ ना भाव भयणीनो. सांगला न्ही कितें हांव तुमकां वळखच ना म्हण सांगला उपरांत मागीर वळख हांव येयल्लो न्ही गी, पुनर येयल्लो न्ही गी, मुखार बसतलो, थंय बसतलो, हांगा बसतलो, मागीर तो सांगता हांव तुमकां वळखच ना म्हण सांगतलो. मागीर वळखच ना तुमी बसल्यांक सोडा, हांगा उतर दितल्यांक कितें सांगतलो तुमकां वळखच ना मागीर. कोण देवसा धांवडल्यांक कितें सांगतलो, असं रे केल्ल्यांक तो सांगतलो, थोडे विनवणी करतल्यांक कितें सांगूंक की पुरो. जर तर आमचे थंय देवाचो मोग तो ना जाल्यार भाव भयणीनो आनी की खोटे पडत आमी लोळते आसा जाल्यार आमकांय तो सोडचो ना भाव भयणीनो. देखून देवाचे तर म्हणटाना ते केवळ एक आयकून घेवन वेची जावंक पुरो. जायत्या कडेन एक रेतीर म्हणून करतात, व्हडले एक वावर येयला बरें येतात, जायते लोक कुर्सा जात, बारीक आत्म्यान भरला बरें एक दीस बरें एक नाटकान दाखयतात, दुसऱ्या दिसा जावन कांयच ना तांचें जिवीत परते संवसार जिणेक पाटी वयतात. हांगासर तशें न्ही भाव भयणीनो. हांगासर देवा निजा की आपले देवाचे हाजारपण म्हणजे आसा, देवाची महिमा हांगासर आसा. हांगासर आमकां विसवण आसा. आमी हे संवसार सांडल्या उपरांत आमी खंयच्या जाग्यार आमी वेता म्हणून हांगा ह्या संवसारांत आसतना आमकां विसवण करूंक आमकां एक अवकाश आसा भाव भयणीनो. जर तर तो वेळ तो कितें म्हणटा तो वेळ जावन दी, ती जाणवाय जावन दी, देवान आमकां कितें दिला ताजे आमी उपयोग करिनासतना आमकां जाय प्रमाणे आमी उपयोग करता जाल्यार देवाचो वेळ आमी सोडटा मात्र न्ही आमचो आत्मा आमी नाश करून घेता भाव भयणीनो. तशें आमी आसा घेवन आमी चिंतून पळोवंक जायची. पूण पळया कोणाक आसा पळया आतां आनीक उतर आसा न्ही की तुमी आयकलां न्ही की थोड्यांचे नांवां जिविताच्या पट्ट्यार बरयलां म्हणून सांगता वय मू. 2 बुकां आसात वय मू. एक जिविताच्या पट्ट्यारांची नांवां बरयलां म्हणून आनी थोड्यांची नांवां खंय बरयलां आमी आयकुया. जेरेमियाचो बूक अवस 17 आनी ओल्ड 13 कितें सांगता. जेरेमिया चॅप्टर 17 वर्स 13 कितें सांगता. 2 तरांचे बूक आसा. एक जिविताचो बूक आनी खंयचो बूक आमी आयकुया. सर्वेस्परा इस्रायलाच्या बरवोशा तुका सांगतात ती सगळी लजेक सांपडटली. जी तुजे तावन पयस सरतात, जी तुजे तावन पयस सरतात तांची नांवां पाताळान बरयल्लीं आसतलीं. थोड्यांची नांवां आसात पाताळान बरयल्लीं आसा म्हणून देवाचे तर सांगता.
थोड्यांची नांवां पाताळांत ती बरयल्ली आसात भाव भयणीनो. जर आमची नांवां खंय बरयल्ली आसा म्हणजे आमकां आज आमी विसरून घेवंक जायची. आमची नांवां खंय आसात जीव तुज्या पट्ट्यार आसत गी जाल्यार त्या प्रमाणे आमी आमची जिणी आसा गी म्हणजे आमी समजून घेवंक जायची. कोणाची नांवां जीव तुज्या पट्ट्यार बरयल्ली आसात ते बी आमी आयकुया. जो केले उगडापण अवसर 14 आनी वळ 4. रेवलेशन चॅप्टर 14 वर्स 4 कितें सांगता. जो केले उगडापण अवसर 14 आनी वळ 4 कितें सांगता. हे ते दादले स्त्री सांगाता मेळून नातले. हे ते दादले स्त्री सांगाता मेळनासतना रावल्ले. ते सकड आमकार शेळी गेल्ले कडेन तेय पाटल्यान वेतात. शेळी गेल्ले कडेन ते पाटल्यान वेतले. देवाक आनी शेळयेक प्रथम फळां कशे मनशा मदले तांकां सोडून धाडल्यात. लोकां मदीं तावन प्रथम फळां कशें तांकां विंचून काडला म्हणजे सांगता. सर लोकां मदीं आसा पळय ह्या लोकांक हे दादले म्हणून सांगले. आतां दादले म्हणून दादले मात्र न्ही. आतां तुमी आयकलां न्ही की दादले स्त्री उपरांत खंय वरेक ह्या संवसारांत आसतना ही कूड आसतना आमी दादल्यान तुमी स्त्री म्हणून आसात वय मू. आतां एक पटी हे संवसार सांडून गेल्लो उपरांत ती आत्मीक कूड आमकां मेळ्ळा उपरांत कोणी दादले नात कोणी स्त्री नात. पुरा जातात कोण आंजर जातात या देवदूत जाता म्हणजे तुमी आयकलां. त्याने देवतांक दादले स्त्री म्हणजे कांय ना. पूण हांगासर दादले म्हणून सांगला कित्याक म्हळ्यार आत्मो एक दादल्याचें रूप ताका दितात वय मू. आतां दादले म्हणटना ते स्त्री आसात. पूण ते दादले कोण ते जावन आसात स्त्री सांगन करिनातले म्हणून सांगतात. म्हळ्यार स्त्रिये सांगात संपर्क नातले म्हणजे. हांगासर आमी चिंचे नाका की अंकोर म्हळ्यार अंकोर दादले म्हणून चिंचे नाका. कोणाचे काजार जावन आपल्या कोणी काजार जावन उरला आपल्या तांकां म्हणून न्ही. हे उतार कोणाक ते जावन आसा. हे उतार कोणाक ते जावन आसा. तुमी 10 देडयांचे ओपर आयकलां न्ही की तांचो 5 जाणां बुदवंत देडी असले तांकां देडी म्हणून सांगला. म्हळ्यार ते बी अंकोरच ते जावन आसले. तांकां आसा पळय ह्या संवसार सांगाता कांय संबंद नासले भाव भयणीनो. हे संवसार जावन दी हे संवसाराचे लोक जावन दी रिती रिवाज जावन दी हे ग्रेस्के जावन दी असले सांगात असले एकवटान नासलेले लोक ते जावन आसात. आतां अनेक उतर आयकता तुमकां समजतलें. हांगा मागीर पाटी येया. कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 3 आनी वळ 2 कितें सांगता. कोलेशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 2 कितें सांगता. मागीर पाटी येया. कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 3 आनी वळ 2 कितें सांगता. संवसारी वस्तू गमन दिनासतना कोण आपल्या संवसारीक वस्तू गमन दिनासतना सर्गेंच्या वस्तूक चड मोन दिया. सर्गेंच्या वस्तूंक चड गमन दितले ते जावन आसात हे दादले भाव भयणीनो. म्हळ्यार संवसारांत आसात वय पूण संवसाराचे न्ही. आनी संवसारांत आसून घेवन आपल्या ते सस्तांचे जिवीत जोडून घेवन क्रिस्ताकत आपल्याचे प्रथम स्थान या प्रथम स्थानमान देवन घेवन ह्या प्रथम जाग्यार तांकां दवरले ते जावन आसात. तांणी ह्या संवसारांत आसतना जेजो ताणें प्रथम स्थानार दवरले देखून जेजो तांकां विंचतना पळय तांकां एक प्रथम फळां कशें तांकां तो मानून घेता. तुमी पोरण्या सलांत आयकलां न्ही की आमकां आमच्या शेतान जाल्ले हर एक प्रथम वस्त आमी देवाक दिवची म्हण घेवन वस्त जावन दी या बोकरो जावन दी बोकडी जावन दी हे जल्मलो एक पुती जावन दी ते प्रथम फळ म्हणटना ते देवाक समर्पीत जाल्ले म्हणजे तुमी आयकलां न्ही की मागीर तशें जाता. मागीर कितें जालें म्हणल्यार जर तर आमी देवाकच आमी प्रथम स्थान दिता जाल्यार आपले देवच आमकांच एक प्रथम फळां कशें मानून घेतलो भाव भयण. आमकांच तो एक प्रथम फळां कशें मानून घेतलो. आमची फळां न्ही आमी बेटूनची बलिदानां न्ही आमकांच तो प्रथम फळां कशें तो मानून घेतलो. आनी ते लोक जिविताच्या पट्ट्यार आसले लोक कोण जावन आसात म्हळ्यार कोण पळय शेळेच्या एकवटान ते आसात. खंय गेल्यार शेळे सांगात तांणी आसतात. खंय गेल्यार जेजूच्या एकवटान तांणी आसात. तांकां केवल देवाचें उतर या जेजू बाप पूत पवित्र त्या तिगांचे एकवटान तांणी आसात. आनी तांकां संवसाराच्या खंयचे संबंधान तांणी नात. संवसार लोकांच्या एकवटान तांणी नात. ते लोक ते जावन आसात जिविताच्या पट्ट्यार तांचें नांव आसात भाव भयणीनो. आतां आमकांच आमी व्हरून पळोवंक जायची आमी खंय आसा घे म्हूण घेवन. आमचें मन खंय आसा आमचें ध्यान खंय आसा आमची कूड खंय आसा आमचें काळीज खंय आसा. हे आमचो आत्मो प्राण आनी कूड निर्दोश सांबाळा म्हणजे सांगला न्ही की तो आत्मो प्राण आनी कूड आमी कोणाक आमी समर्पीत केला म्हणजे आमी समजून घेवंक जायचे भाव भयणीनो. जर तर आमचें नांवां त्या पाताळान बरोवन आसा जाल्यार आमी जेवचे एकवटान आमी नांव हे आमकां देवाचें आयकूंक जावन दी खंयची सेवा करूंक जावन दी हे ताका वेळ दिवंक जावन दी खंयच्यान तें आमकां इंट्रस्ट म्हणजे आसना ते आमी आतांच समजून घेवंक जायची. आनी मेल्ल्या उपरांत कोणी आमकां मिसा भेटतात तिकाले आल्माचे मीस भेटतात आनी कोण मिसा भेटतात आनी कितें जेवण दितात ताजे वरवीं आमचो आत्मा बचावता हे तुमी सोडून सोडा भाव भयणीनो. आतां जिवंत आसतनाच आमी आमचें नांव आतां जिविताच्या पट्ट्यार आसा गे ना गे म्हणून आमकांच आमी व्हरून पळोवंक घेवंक जायची. आतां तितू वळ आतां परत आयकुया तिसरो वळ. हे ते दादले स्त्री संगान मेळोंक नातले ते सकड आमकार
शेळी गेल्ले कडेन तेय पाटल्यान वेतात. हां देवाक आनी शेळयेक प्रथम फळां कशे मनशा मदले तांकां सोडून धाडल्यात. तांच्या तोंडान तावन फोटमुडली भायर सरूंक ना, ते निर्दोशी. हां पळया आतां आमच्या वेळ आमकां दिल्ली जाणवे जावन दी, आमकां दिल्ले देणे जावन दी, हातून जायते जाणां सोडतात म्हणून आतां तुमी आयकले. ते न्हय आसतना देवाच्या मंदिरांत ती थोडे जाणां सोडतले आसात. म्हळ्यार एक घडीत आसा अशें आमी आयकुया. देवाच्या मंदिरांत रावून घेवनी, ह्या जाग जावन घेवनी ताणें कितें करनासलें आमी आयकुया. सामुएलाचें पयलें पुस्तक अवसर 2 आनी ओळ 12 ते 17 पर्यंत. सामुएल फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 2 वर्स 12 to 17 पर्यंत आमी आयकुया. सामुएलचें पयलें पुस्तक अवसर 2 आनी ओळ 12 ते 17 पर्यंत. एलीचे पूत खोटे असले, ते सर्वेस्पराची पर्वा करिनातले, वा लोकां पासून याजकांनी पळूंक जाय त्या कायद्यांक लक्ष दिनातले. हांगासर पळया एली म्हणलो एकलो प्राववादी आसलो, ताका 2 जाण पूत असले, ओफनी आनी फिनेयास म्हणून. तांणी सर्वेस्पराची परवास करिनातले म्हणून देवाचे सांगता. आनी तांकां कितें याजक पण तांकां असले पळय ताचे बी तांकां कांय पळोवन वचनातले. थोडे पडी पळया आमी अशी दान दिवंक जायची. कोण पळया मंदिरांत मस्त पयस आसा पळया, ह्या रितीरेखा प्रूफ येवन वतात पळय. म्हळ्यार बायल प्रत्येक जण भायल्या गांवांत असल्या लोकांक तुमी पळया, त्यांनी हर एक पडी रजेक हांगा येयल्ल्या वेळार सुख नासतना म्हणल्यार बरी एक वस्त रितीरिगी ह्या वेनवणीच्या मागण्यागी आनी कितें म्हणी ते कितें म्हणी हप्त्यान जावचे रितीरेख सुख नासतना ताणें मेळ हांगा येवन आयकून घेवन वेतात वयमू. तांकां ती उर्बा भारी आसता. पूण सदां आमी येवन घेवन सदां हर एक हप्ते हांगासर येवन आसले हांकां सापडले थंय पळय ती उर्बा उणें जाता. ती उर्बा उणें जायनाशी आमी सांबाळूंक आसा भाव भयणीनो. अशें जावंक नजो की आमी मंदिरांत आसून घेवनी जेवच्या एकवटान नातल्या बरी आमी आसूंक नजो भाव भयण. तशें आमी आसूंक नजो. कित्याक म्हळ्यार थोड्या जाणांक कितें जाता म्हळ्यार तांकां सदांच देवाक पळोवन घे, ती मागणी आयकून घे, सदां ती सुतार आयकून घे, ते लोकांचे मुस्कार पळोवन घे न्ही. मागीर तांकां इल्ले उर्बा उणें जावचें गी, ते देवाची भिरांत पयस जावचें गी. ह्या देवाची भिरांतच ना, देवाची परवासणी करिना. तशें आमचे जिणे तशें जावंक नजो. पूण हांगासर पळया ते एलीचे पूत तशेंच जावन आसले. तांकां जावंक पुरो सदांच ते मंदिरांत रावून घेवन ते बलिदानां भेटोवन घेवन आनी ते कोण जावन आसले की म्हळ्यार ताणें देवाचे उतर इन्कार केल्ले भाव भयणीनो. तांकां देवाची भिरांत नासले कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतर हर एक ताणें इन्कार केल्ले. देवाच्या उतराक ते निर्लक्ष्य ताणें केल्ले देखून आसा पळया. तांकां देवाची भिरांत म्हणचे तांचे थंय नातले. ते कितें करतले आतां आमी मुखार आयकुया. कोणी एकलो बली पेटयतना मांस उगडोन आसतनाच याजकाचो एक सेवक आपल्या हातांत एक त्रिशूल घेवन येतलो आनी ते कायलींत वा तोपल्यांत वा कडायेंत वा कुंडल्यांत तोपतलो आनी त्रिशूलान वयर काडिल्ले ते सगळे याजक आपणा पासत दवरतलो. म्हळ्यार मंदिरांत बरे बरे खाण येता, दशमांश येता, हे बरे तरेन बलिदान येतात म्हणून हेणी मेळ्ळेले पुरो आसा पळय याजकाक दिवचे पयलेच देवाक भेटोवचे पयलेच हेणी ते भितर घालतले म्हणून. पळया देवाच्या मंदिरांत रावून घेवन कशें सोरतात पळया. देवाच्या मंदिरांतूच आसात पूण देवाची बिरान ना, देवाच्या वांटाचे कशें सोर नासत पळया. थोड्या वर्सां पयले आमच्या फिरगाजींती ते आमच्या पयलींच्या फिरगाजींत चोरी जाल्ले केल्ले कोणा जाणात की अनभवते लोकांनी. म्हळ्यार तरणाटे थोडे भाव भयणी मागीर ते सिरकून पडले. म्हळ्यार सोरले हडले काही मोलादीक वस्त काही न्ही. तांणी सोरले एक मायका आनी इगेजे भितर काले परा आसता तेत न्ही गे मायका स्पिकर आनी कितें परा अशीच परा थोडे वस्त तांणी सोरले. मागीर सोरल्या उपरांत ते याजकान जावन दी तांकां कळीत जाल्ल्या उपरांत सकट लोकांनी एका मनाचें जावन हर एक दीस म्हणल्यार बरी सकाळच्या मिसाच्या बलिदानांत जावन दी, आयताराच्या बलिदानांत जावन दी, हर एक दीस ताणें मागतले तांचें मन तूं बदली सोम्या. आनी कोणा सोरला पडले ताणें पाटी येवन घेवन ताणें कितें सोरले वस्त पाटी हाडून व्हडले काही मोलाची वस्त न्हय जाल्यार ते सोरी तांकां बरें लागून वतले. मागीर एक म्हयनो जाल्ल्या उपरांत ते मनीस पाटी येयले आनी तरणाटे भाव भयणी ते पळय ते कोण म्हणल्यार ल्हानशें काम ते करतात न्ही गी, ते टेंट बांदतले शामियाना घालतले पळय आसतात न्ही गी थोड्या जाणां. ते जाल्ले कितें गी म्हणल्यार तेणी खाली गी बेट्टींग आनी त्या IPLचे पिशे आसले बेट्टींग घालूंक गेल्ले. मागीर तांकां खाली पयशे उणे जाले म्हणून घेवन आनी कोणा कडेन ताणें बेट्टींग मारले पळय आतां तो मनीस तांकां बेश्टयतलो खंय केन्नाय. हांव तुमकां सोडिना, हांव तुमकां तशें करता अशें करता म्हणून बेश्टयतलो. ताज्या उपद्राक लागून घेवन तांकां कांय वाट नासतना तांचे दुडू गिडू कांय ना देखून इल्ले इगर्जे भितर येवन घेवन इगर्ज केन्ना ओपनच आसता न्ही गी इल्ले मायका ही कापरा सोरून घेवन पळया ताणें सोरले वय पण इकूंक नासले.
ते खंय रानान दवरून घेवन मागीर तांकां सोरल्या उपरांत तांकां ते अंतस्कराचे कांतोणे सुरू जाले खंय आमी कितें केल्लें कित्याक म्हणल्यार ते सादे मनीसच खंय एक बेळ सुकून पडले इल्ले कितें दुडवाचे आशेक लागून बेट्टींग घाले मागीर तांकां काही पयशे नाता वेळार तांकां अशें एक वाट ताणें धरली मागीर ताज्या उपरांत तांकां ते कांतोणे तडोवंक जायनासतना पाटे येयले मागीर ह्या जाका लागीं सांगलें आमी तितले सरले आमकां बोक्षया म्हण सांगलें मागीर ह्या जाग्यार तांकां बोक्षिल्ले मात्र न्ही तांचे काही FIR काही केस गिसांनी काही करूं ना मागीर पळया खंयच्या मनशान ताका उपाधी दिल्ले पळया तो मनीस मागीर गांव सोडून सुमार तीन हप्ते मागीर गांव सोडून तो गेल्लो कित्याक म्हळ्यार लोकां मुखार तो भारी नांवार्दीक तो लोकां मुखार ते आसतात न्ही नांवार्दीक मनीस ग्रेस्त म्हणटात पळया तोच मनीस ह्या दुबळ्या धाकट्या भुरग्यांक आनी बरें सतो नासलो बेट्टींग गिट्टींग म्हणून तो मागीर धांवन गेल्लो तशें आतां पळय ते म्हणे देवान बक्षिल्ले वैमू पूण हांगासर पळया देवाच्या मंदिरांत आसून घेवन देवाच्या त्या एक सेवेंत आसून घेवन कितें तांणी करनासलें पळया मुखार आयकुया शिलोक येतल्या सर इस्रायलिता सवे ते अशेंच करतले त्या भायर याजक असो सेवक सर अब्लासच्या अधीनस येवन बली भेटयतल्याक सांगतलो याजका पासत भाशचे खातीर मांस दी कित्याक तो उकडले मांस तुमचे कडचें घेना बगार जिवे मांस मात्र घेता पयले सर अब्लासून दी आनी उपरांत तुका जाय तें वर अशें त्या मनशान ताका सांगल्यार तो म्हणटलो ना तुवें तें आतांच दिवंक जाय म्हळ्यार जबरदस्ती करतले तांचे पदवेचे कितें दुरुपयोग करचे म्हणटा पळय अधिकार चलोवचे म्हणटा पळय आनी अशें ताणें केल्ल्या खातीर तांकां कसली शिक्षा मेळ्ळी तातूंतच आमी आयकुया सामुएलाचें पयलें पुस्तक 4 आनी ओळ 17 ते 22 पर्यंत फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 4 वर्सेस 17 to 22 कितें सांगता दुतान जाप दिली इस्रायली फिलिस्तिया मुकले पळून धांवले जायते सैनीक मरून पडले तुझे दोगी पूत होफनी आनी फिनेहास मेल्यात आनी देवाची सोल्या पेट दुस्मनाचे अधीन जाल्या देवाची सोल्या पेट दुस्माचे अधीन जाल्यात ताणे देवाचे सोल्या पेटे विशीं सांगतस येल्ली दारवाट्या लागीं आसलेल्या आपल्या आसना वयलो पाटी परतून पडलो पण तोय मेलो म्हूण सांगता कित्याक म्हळ्यार ताका हे वायट म्हण ताका कळीत आसले आनी सत्य दिवंक तो सुकलो देखून ताका बी देवान शिक्षा दिली तेजे दोगा पुतांक कितें शिक्षा दिली मागीर पळया थंय मुकली वळ आमी आयकुया थंयसर तेजी एक सून आसता ती मागीर प्रसूत जाता मागीर ती प्रसूत जाल्या वेळार ती कितें सांगता आमी आयकुया मुखार तान आयकुया एक 20 तान आमी आयकुया ती मरणाचे तणीर पावली तेन्ना तिचे भोंवतणी उब्यो आसल्या स्त्रिया लागीं तिका म्हणलें स्त्रियांनी तिका म्हणलें भिये नाका तुवें एका पुताक जल्म दिलाय पूण तिणें जाप दिली ना नवा लक्ष दिलें ना तिणें भुरग्याक इकाबोद म्हूण नांव दवरलें म्हणून महिमा इस्रायलांत तावन गेल्या पळय महिमा इस्रायल तावन गेला म्हणून सांगता कित्याक सोल्या पेडाचे चोरी जाल्ले कित्याक चोरी जाल्ले म्हळ्यार देवाचे हे सेवक जावन दी हे याजक जावन दी देवाच्या मंदिरांत देवाचे ताणें चोर नासले देखून आसा पळया देवाच्या मंदिरांत चोरी जाल्या वेळार देवाची महिमा गेल्या उपरांत मागीर कोणाचे मंत्र जावन दी सकाळी आयकले न्ही खंयचे मागणे जावन दी खंयचे रेतीर जावन दी खंयचे उपकाराक पडना भावभयणीनो देवच मागीर तो दुस्मान जावन उबे रावतलो आतां म्हजे एक सवाल आसा तुमी जाप दिवचे नाका तुमीच चिंतून पळया कितें गी ताका जाप कितें गी म्हूण घेवन आतां आयिल्ल्या वरत ह्या सभापटी जाल्ले आसा आमच्या देशांत थोडे इगर्जे फुटयतात आनी कितें देवाच्या सेवकांक मारतात आनी कितें लुकसाण करतात कित्याक जाता हे सकट हे पुरा इगर्जे फुटोवची जावन दी या कोण लुकसाण करचें जावन दी या चोरी जावची जावन दी हे पुरा कित्याक जाता ह्या आमच्या देशांत कित्याक जावन आसा अशें पुरा आमकांच आमी विचारून पळय कित्याक अशें जाता की म्हणून पूण तेन्ना पयलें हांव तुमकां सांगता आतां ह्या इस्रायल देशांत आसा पळया देव हे मनीस हे लोक इस्रायल लोक केन्ना ते देवाक अविश्वासी जातले ह्या मुर्ती पुजा गी ह्या मुर्ती फाटल्यान गे परके देवा फाटल्यान वेतले तेन्ना देवानच सांगलें आसा हांव तुमकां सांगतलो म्हणून आनी त्या वेळार कितें जातालें गे म्हळ्यार हे दुस्मान तांचे कितें कोण दुस्मान आसा पळया ते इस्रायल लोकांक वेडो घालतलो आनी पयले कच्चें काम कितें जाणात गी वचून घेवन पयले हे तांचे टेंपल आसा पळया तांचें मंदीर आसा पळया मंदीर ताणें देसवाड करतले हांगासर तशें जालें पळया ताणें पयले येयले देवाचे सोल्या पेट ताणें चोरून व्हेल्ले वयमू पळया न्ही गी जर तर देवाची महिमा नातला उपरांत आपल्या देवाची महिमा ती सोण गेल्ल्या उपरांत मागीर खंयचेय मागणे जावन दी या कितेंय आमी केल्यार देव आमचे मागणे आयकना भाव भयणीनो देव केन्ना कसं मागणे आयकना जर तर देवाची महिमा आसा जाल्यार ते देवाचे महिमा मुखार कोणा मेरेन उबे रावंक जाता गी देवा मुखार उबे रावन जिखूंक कोणा मेरेन जाता गी एक उतर आमी आयकुया जोआंचो वांजेल अवसर 2 आनी ओळ 18 तान आमी आयकुया 18 तान 20 आनी 1
जॉन चॅप्टर 2 वर्स 18 to 21 कितें सांगता आमी आयकुया. जुदे उतवळ ताका जाप दिवन म्हणाले, अशें करूंक तुका अधिकार आसा म्हूण कितें आसरये तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता. जेजून तांकां जाप दिली, हे देवाळ तुमी म्हूण घाला हे देवाळ तुमी म्हूण घाला आनी 3 दिसांनी हांव ते परत्यान उबारतलो. 3 दिसांनी हे देवाळ हांव उबारतलो. तेन्ना जुदेवानी म्हळे कितें हे देवाळ बांदूंक 46 वर्सां लागली आनी तूं ते 3 दिसांनी उबारतलोय. पूण जेजू उलयलो आपले कुडीच्या देवळा विशान. पण जेजू उलयलो आपल्या कूड म्हणल्यार देवाळा विशयान म्हणजे सांगता. आतां पळय जेजू आपणाच्या कुडी विशयान उलयता, म्हाका तुमी मोण घाला 3 दिसांनी उबारता म्हणून. आनी केन्ना पळया जेजूचे ते देवाळ ते कूड ताणें धरूंक येतात, ताका नाश करूंक येतात. तेन्ना कितें जाता ते बी आयकुया. जो सुवांजल अवसर 18 आनी ओळ 3 तान 6 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 18 वर्स 3 to 6 आमी कितें आयकता पळया. देखून जुदा शिपायांची एक तुकडी आनी प्रधान याजकांनी आनी फरिजेवांनी दिल्ल्या राखवाल्यांक घेवन दिवे, सुडी आनी हातेरां सवे थंयसर आयलो. आपणाक कितें सकट घडोवंक आसा म्हूण जेजू जाणा आसलो. देखून तो फुडें सर तुमी कोणाक सोदतात. तुमी कोणाक सोदतात म्हणजे जसं तांच्या मुखार येता विचारता म्हूण विचारी लागलो. नजरेताच्या जेजू नजरेच्या जेजूक म्हणून जाप दिली, हांवूच तो म्हणून जेजून तांकां सांगले. म्हूण सांगले. घातान पराधीन केल्लो तो जुदास तांच्या सांगाताच उबो आसलो. जेजून हांवूच तो म्हणून सांगलेस ते पाटी सरले आनी धरणी कापटले. पळया न्ही जेजूचे कूड ताणें धरूंक गेल्या वेळार हांवूच तो म्हूण सांगतना तांणी पाटी सरले आनी धरणी कापटले म्हणजे सांगता. कित्याक जेजू थंय कोण आसलो. जेजून जायते पळय सांगला न्ही की हांव आनी बाप एकच जाणा, म्हाका पळयला बापाकच पळयला म्हणजे. कोणा थंय बाप आसा पळय जेजून हाचे पळय सांगूंक ना की तुमचे माथ्याचे केस लेगून तांकां ते हुमटून काडूंक जावचें ना म्हणजे. जर तर देवाची महिमा आमचे थंय आसा जाल्यार आमी मागण्याच्या जाग्यार ते आसा जाल्यार आपले कोणी विरोध रावंक शकना भाव भयण, कोणूच उबे रावंक शकना. पूण हे देवाचे मांडोळा प्रमाणे हे जावंकच आसले, जेजून कुर्सार मरूंकच आसले, रगत वारोंकच आसले देखून मागीर जेजूच मागीर सरेंडर जाता मागीर वय ते मुखार तुमी आयकला. पूण केन्ना पळया जेजू हांवूच तो म्हूण सांगतना तांणी पाटी सरले आनी धरणीक शेवटले म्हणजे सांगता पळया. हे आमी समजून घेवंक जायची. जर तर देवाच्या एकवटान आमी आसा खरेंच देवाक महिमा जाता खंयचे ते जागो आसूं दी. हे केवळ सभा म्हणणे आमी रावचे ते जागे जावन दी, आमी रावचे घर जावन दी, तो परिसर जावन दी, खंयसरी देवाक महिमा आसा म्हणल्या उपरांत कोणी विरोध रावंक शकना भाव भयणीनो. आनी खंय म्हणी देवाक दिवंक सोदता स्थानमान आमी दिनासतना आमी सोडटा, आमी स्वार्था खातीर आमी दवरून घेता, या आमच्या फायद्या खातीर आमी हेरांक दिता, या विभाट करता, दुरुपयोग करता जाल्यार आपले केन्ना देवाचे आमी सोडटा मागीर देवच आमकां एक दुस्मान जावन उबे रावतलो. मागीर देवाची महिमा आमकां सोडून वयतली. मागीर कोणी दुस्मान येवन की न्ही आमकां लुकसाण करतले, आमचे नाश करतले. मागीर देव आमच्या खंयचे की आमच्या उपकाराक या आमच्या कितें म्हणटा आमकां वाचूंक जावन दी, आमकां बरें करूंक तो येवंसन, आमच्या मागणें तो आयकूंसन हांव भाव भयणीनो. देखूनच आज आमकां 17 आसात. सॉरी नाका म्हणल्या उपरांत बायलो सांगता आमकां कळी जाता. पूण देवान दिल्लो वेळ जावन दी, ती जाणवाय जावन दी, ती देणें जावन दी, हे आमकां कितें दिलां पळय तातूंत आमी कितले सोरल्या. ह्या देवाच्या मंदिरांत कितें दिवंक आसता ते दिनासतना कितले आमी सोरल्या म्हणून आमकांच आमी व्हरून पळया आनी त्या खातीर आमी देवा लागीं भोगसणे मागया. आनी मुखार म्हणी देवाच्या एकवटान रावूंक घेवन तो मोलादीक वेळ दिवन घेवन बाबा पुता पळयता मातशें एकवटान रावंक घेवन फळ दिवचे तसले रूख जावचे खातीर आनी गोव जावचे खातीर मुखार सरया. सरेस्पो देव हे भाग आमी सर्वांकी फाव करून म्हणून हांव मागतां बापाचे पुताचे आनी पळयता नवी आमीन.